क्वेश्चन आसा की काँग्रेस पार्टीच्या हेच्या खातीर घेतिल्ली आसा आनी सेकंड गोष्ट हांव सांखळी युवा मोर्चाच्या अंडर हे फुडें हे करून करता काम. सद्याक तुका खबर आसतली काँग्रेसची परिस्थिती कितें सद्या जाल्ली आसा ती. जो आमचो अध्यक्ष आसा तो खंयसूच कोणाक कामूय करून दिना पार्टी वायज आनी सांखळी मतदारसंघांत तर पार्टीचें काम तर सद्या झिरो आसा. आनी ऑल गोवान पळयल्यार तुमी पळयल्लें आसतलें की तशें जशें जाय तशें काम सद्या चल्लेलें ना. हांवें हें केलें की सांखळी युवा मोर्चा म्हणून स्थापन करची म्हणून एक संस्था कशी आनी त्या संस्थे मार्फत भुरग्यांक घेवन फुडें लोकांच्या पर्यंत पोचप म्हणजे गांवागांवान भोंवन लोकांची कितें समस्या आसा हें करता हे करपाक येतलें आसा. एक संस्था घडोवन म्हणजे सांखळी युवा मोर्चा म्हणून फुडल्या म्हयन्याच्यान आमी त्या संस्थेच्या अंडर सगळें काम करपाक हें केल्लें आसा. संस्था रजिस्टर करपाक येतली आनी तेज्या मार्फत लोकां पर्यंत वचपाक येतलें आसा. पार्टीक लॉस करून न्हू काँग्रेस पार्टी म्हणजे पार्टीचें काम आतां पळय पार्टीन कितें केलें फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं एक पार्टीन आमचे की सांखळी मतदारसंघाची एक मिटींग घेतली आनी न्यू कमिटी काडची म्हणून एक आमचो थंय नेमलो एकटें की सेक्रेटरी हे म्हणून इन्चार्ज म्हणून आनी त्या पार्टीचे जे अंकुश काम तिका अध्यक्ष केलो. आज मेरेन तेका अपॉइंटमेंटूच ना आनी पार्टीचें कामूय सद्या थंयसर कांय चल्लेलें ना. कोण ओपोजिटूय कांय उलयना आनी कसं काम हें केलें कामूच करिना. सेकंड गोष्ट हो जो आमचो अध्यक्ष जो अमित पाटकर म्हणून तो अमित पाटकर कोणाक कामूय करूंक दिना. सद्या परिस्थिती काँग्रेसची अशी आसा की 2027च्या इलेक्शनाची परिस्थिती बिकट आसा काँग्रेस पार्टीची. सांखळी मतदारसंघात तर तेजे पेक्षा बिकट आसा कारण विधानसभेक 11,600 मतां पडलेली आनी लोकसभेक हे आमकां 3,600चेर आमी उरले. तेजेर दखल सुद्दां कोणी घेतलेली ना की 3,600चेर कित्याक पावले काय म्हणून. इन्चार्ज आसा तेंच्यांनी दखल घेवंक ना कोणी. ठाकरेनूय दखल घेवंक ना आनी आमच्या अंजली ताईन मॅडमीन दखल घेवंक ना की बाबा आतां कित्याक कमी जाली काय म्हणून आनी कामूय जावना. आतां त्या खातीर ह्या मार्फत जे सांखळी युवा मोर्चाच्या मार्फत सगळे आमचे काँग्रेस पक्षाचे भितर बाकीचे जे कोण जे भायर विरकडलेले आसा जेंकां बीजेपी नाका पण तांकां काँग्रेस पार्टी म्हणून काम करपाक ते भियेता तांकां घेवन हे काम फुडें व्हरपाचें हांवें ठरयिल्लें आसा. आनी म्हाका बाकीचे जे ऑपोजिशनाचे जे बाकीचे जे हे आसा आमदार तांकां तेंचो सपोर्ट आसा की तूं काम कर. ना पक्ष सोडून काम करपाचें ना पण पक्षाचें काम जायना म्हणून ही आमी न्यू हे करता. पण तुमचे निंबाळकर किंवा माणिकराव ठाकरे हांगा वारंवार गोंयांत येतात. तुमी पर्सनली भेट घेवन तांकां केन्ना सांगूंक? सगळे हांवें स्वता भेट घेवन आमी सगळ्यांनी सांगलें ताका मिटिंगेक सुद्दां आमी सांगलें सगळ्यांनी सिंगल जेन्ना आमकां आपयल्ले जे उमेदवार आमी उबे रावले 2022 तांकां आमकां सिंगल आपूण विचारलें कशें कितें आमी सांगलें तांकां सगळ्यांनी की पयलीं हेका काडा अध्यक्षाक आनी मागीर पार्टीचें तुमी काम पळया म्हणून. जो पर्यंत अध्यक्षाक काडचो ना तो पर्यंत पार्टीचें काम करपाकूय कोण वचना आनी कामूय जायना. ही गोश्ट पण सांखळी मतदारसंघानूच येयल्ली निंबाळकर. थंयसर आमी तिका तेंच सांगलें सगळ्यांनी जास्त आमचे जे लोक कार्यकर्ते आसले त्या कार्यकर्त्यांनी हें सांगलें की हो जो अध्यक्ष आसा तर कामाची गती जायना आनी जर 2027च्या इलेक्शनान काँग्रेस पक्षाक तर 20च्या वयर सीट गावूंक जाय म्हणजे काँग्रेस पक्षाक सीट येवंक जाय जाल्यार हेका काडचो पडटलो. नाजाल्यार म्हाज्या हेज्या प्रमाणे तरी काँग्रेस सीट 2027 हो उरलो जाल्यार 0चेर येवपाची शक्यता सुद्दां आसा. कारण 3 जाण आमचे आमदार सद्या आसात. 2022 उपरांत जे इलेक्शन जाल्या उपरांत काँग्रेसीक 11 आमदार येयल्ले. 11तले 8 आमदार फुटून गेले. मागीर ते फुटून कितें केलें तेजेरूय आजून मेरेन विचारपूस जावंक ना. ती सोड ती हाय लेवल पळय पूण आमी हाय लेवलार सुद्दां आमी नोट धाडलो की हेका काडचो म्हणून. तेका काडल्यारूच पार्टी आमची वयर सरतली. म्हाजी मागणी न्हू म्हाज्या बरोबर कित्याक लोकांनी दिल्ली वचून सांगलें PCCचे सेक्रेटरी नाजाल्यार आनी म्हणजे खूब जाणांनी वचून दिल्लीक सुद्दां मेळ्ळे वचून आनी हांगासून तिका म्हणून सांगून 2-3 खेपो मिटिंग्यो घेतल्यो. इतले आसतना तांकां काडले वचना कितें कारण आसतलें? तेका काय आमी कारण कशें आमी आमचें सांगपाचें काम केलें. आतां आमकां कशें आसा पार्टी वाचोवंक जाय म्हणून सगळे घटपटी करचे पडटा. तुमी जाणा प्रोटेस्ट जाता प्रोटेस्टाक लोक वचना. जे पयलीं कशें वयताले एक प्रोटेस्ट आसा म्हणजे लोक 1000 वर 500 वर लोक वयताले प्रोटेस्टाक काँग्रेस पक्षाचे प्रोटेस्ट म्हणटकूच. आतां प्रोटेस्टाक सुद्दां लोक आसना
तुमकां खबर आसा पत्रकारांक लोक आसता काय ना ते हे अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. सेकंड गोष्ट म्हणजे आता ह्या मतदारसंघ सांखळे मतदारसंघात ही कॉन्स्टिट्युन्सी सीएमाची कॉन्स्टिट्युन्सी त्या प्रमाणे आमचे काम जाल्ले आसले पार्टीचे. पण कोणाक ओळखूंक जाय कोणाक जिखोवंक जाय म्हणून काम न्हय पूण काम तरी चालू जावंक जाय न्हू. लोक रावला न्हू बाबा तुमच्या पार्टीचे कोणूच येना म्हणून आमच्या कडेन आयले. फक्त तुम्ही इलेक्शना पुरतेच आमच्या कडेन भोंवता म्हणटा ते मागीर तुमचो कोणूच नासता बांदल्या कामाक कोण येया तेका.